हांव फादर डेरिक फेर्नांडीस पाद्रीकार सेंट जॉन बॅप्टिस्ट चर्च पिलेन आनीक तिसरे पावटी आमी हे मातयेचें फेस्त करता आनी ह्या वर्साक आमचो नारो जावन आसा आमची माती आमचो आवाज. कित्याक आमी हाच करून हो विशय हो नारो काडला कित्याक आयज आमी जाणा कितले आयज गोंयांत माती हो जमीन विकतात आनी हाका लागून आमी चिंतले फेस्ताचे बरोबर आमी आमचो आवाजूय बी भायर काडपाक कित्याक जर तर आमी आमचे आवाज भायर काडनात अवेरनस हाडनात जाल्यार आमची माती आमकां मेळची ना आनी हाका लागून आमी हो नारो काडला विशय काडला आमची माती आमचो आवाज. आनी ह्या वर्साक फर्स्ट टायम आमी फ्लोट्स हाडल्या फ्लोट्स आमचे विलेज आमची गांव 5 जोम्यांनी आमी डिवायड केला आनी 5 आमी फ्लोट केल्यात. आनी कसले फ्लोट? एक दोंगराचेर केला आमचे दोंगर, आमची न्हंय, आमची शेतां, आमची जोरी आनी आमचे आगोर आनी हे सगळे 5 वस्तू आमच्या गांवांत आहा. तर हे फ्लोट करून आमी दाखयता की लोकांक की आमी भोव करून आमच्या भुरग्यांक की आमी आमचे गिरेस्तकाय आसा ती सांबाळपाक जाय. तशीच आमी एक संदेश दिवंक सोदता आमच्या जे कोण राजकारभार चलयतात तांकां आमच्या फुडाऱ्यांक की आमची जमीन आमची माती तुमी आमच्या भुरग्यांक फुडले पिळगेक दवरात, पयशांक लागून ती विके नाकात आनी भाशेन आमचे गोंयचे निसंटन करूं नाकात. तर हे आमचो संदेश द मेन मॅसेज. कित्याक आमी पळयता आयज काल लोक उठला आपलो जागो विकता, तो आमचो जागो कन्वर्ट केलो, झोन कन्वर्ट केलो आनी हाका लागून हे आमी चिंतले जस्ट टू शो दीस इन अ व्हेरी डिफरंट वे, मे बी नॉट एज अ प्रोटेस्ट आनी मागीर बट कल्चरली हाव बी एफेक्टेड आमची जमीन कशी भाशेन ना जाता वो मार बसतलो फुडाराक ताचेर. आनी मागीर आमचें जेवण आसतलें आमचे उकडे शीत, मागीर दुदयाचो मेरगोर, मागीर सामाराची कोडी, सगळें आदलें जेवण, मागीर वोन आसतलें, नुस्तें, भाजलेलो बांगडो आनी तशेंच आमची आदल्याची कांतारां, नाच. तर हें सगळें आदलें जें कितें आसा आमच्या गोंयांत तें आमी दाखोवंक सोदता. कित्याक तुमी जाणात आयज आमच्या गोंयांत आमचे कल्चर पासून इरोजन जावपाचें, कल्चर पासून वचपाचें आयज आमकां शक्यताय आसा. तर हें चिंतून आमी हें मातयेचें फेस्त तिसरे फावटी आमी घडोवन हाडला. नारो आमचो विशय जावन आसा आमची माती आमचो आवाज. कितल्यांक सुरू जातलें आनी कितल्यांक सोंपतलें? आमी 10 वरांचेर सुरू करता सकाळीचे. मागीर आमकडे एक आमच्या गांवांत सांकोळ आहा, त्या सांकडाचेर इल्लीशी आमची गजाल जातली आनी मागीर आमी पासूय करतले. हांव सांकळ कडच्यान आमचे इगोजे लागीं वाटेर ब्रास बँड आनी मागीर कांतारां आसतलीं आनी मागीर इगोर्जेच्या एक डिस्टन्साक आमचे फ्लोट आसतले 5 फ्लोट विथ डान्स आनी मागीर उपरांत आमचे प्रोग्राम सुरू जातले आनी 4 काबार जातले. इवनिंग 4. तुमी कितले लोक अशे एक्सपेक्ट करता आनी म्हणजे लोकांक तुमी एक अपील केल्ले आसा की तुमी म्हणजे गोंय राखपा खातीर तुमी आयज जो नारो दिल्लो आसा, सो ह्या तुमच्यान तुमकां म्हणजे कितें अपेक्षा कितें आसा? वॉट यू एक्सपेक्ट? वॉट वी एक्सपेक्ट इज आमकां लोकांक सांगूंक जाय की आमी बी आमचे वाटेन प्रयत्न करपाक जाय. बेश्टे वॉट्सॅपार मॅसेज गेले जायना, पूण आमी दाखोवंक जाय, आमचो निशेध मारपाक जाय वो आमचे प्रोटेस्ट करपाक जाय. हें कोत्तां जाता तें सारकें ना. आमच्या गोंयांत आमचें गोंय कितलें सोबीत सुंदर तें आमी राखपाक जाय, भोव करून आमच्या फुडले पिळगेक. तशेंच हें फेस्त आमी पळयता, दीस इज द ओन्ली फेस्ट वीच इज सेक्युलर, म्हणजे दुसरे धर्माचे हिंदू वांटो घेतात, मुस्लिमूय कोण आसा ते आमचे भाव वांटो घेतात. सो इट्स इन्क्लुसीव. आनी दुसरे बी आमी जाणा आमच्या गांवांत आमच्या गोंयांत जायते मायग्रंट्स आहात. सो वी कॅनॉट टोटली पूट देम आउट कित्याक दे आर ऑल्सो बिलोंग टू आवर नेचर, आय मीन आमचे भारतांत. सो तांचोय बी एक नाश आसतलो. इट शोज दॅट ऑल ऑफ अस वी वर्क टुगेदर. पिळेंचे जे लोक आसा, पिळेन सिटीजन फोरम एक आसा न्ही,
तांचे खूब पयलींच्यान ते म्हणजे ह्या संदर्भान अशें अवेरनेस करता, जावं सरकाराच्या जे कितें डिसिजनां आसता म्हणजे जमनीच्या संदर्भान म्हणा जावं रॉंग डिसिजन्स आसता त्याच्या संदर्भान ते खूब पयलींच्यान अशे आवाज करता. आनी आयज जी परिस्थिती आयल्या गोंयान म्हणजे जमनी विकपाक लागल्या आनी लोकांक कळनासतना जाची जमीन आसा ताकाच खबर आसना की आपली जमीन कोणें विकली आनी कोणाक विकली. जेन्ना थंय व्हडलो प्रोजेक्ट येता तेन्ना ताका कळटा की आपले जमनीचेर तो आयिल्लो आसा. अशे परिस्थितीन पिलेन सिटीजन फोरम जो आसा तो म्हणजे ते कशें कितें हें करतले जावं तुमी कशें हें म्हणजे ह्या संदर्भान कितें तुमचो वांटो कितें आसूंक शकता? आमी तुमी आयकलां आसतलें आतां फाटीं एक सोमान पयलीं पिलेन सिटीजन फोरम विच इज अ सोशल ग्रूप ऑफ आवर विलेज, they have filed a case in High Court regarding the land conversion. आता गोंयांत फकत दोन सोशल जोमे समाजीक जोमे म्हणल्यार पिलेन सिटीजन फोरम आनी गोवा फाउंडेशन हेणी चॅलेंज केला गव्हर्मेंटाक अबाउट द लँड कन्वर्शन. आनीक कित्याक आमचे पिलेनाक ते म्हणटात 3 जागे दे हॅव कन्वर्टेड, तीन जागे, एंड दे आर बिगर दॅन भुतानी, दे से bigger than Bhutani. So we have to raise our voice.